So, good afternoon everyone. I'm Lindsay, and as Sai has announced, I've written my poem in Romi Konkani, in fact, a script which I think should require or needs more recognition and appreciation. So, my title is Tempa porm'monem, matya kurpone. So, it's basically about keeping up with the changing times. And to those who don't understand Konkani, I'm really sorry. And so, yeah, it sounds something like this. जाऊन सुदारप संवसाराचे जायत वेता बदलप मनशाचे वाचून नियाळ्यार जिवीत आदल्यांचे दिसता अंतर तांचे आनी आमचे मोदे तर हे सगळें घडले कशें शिकप करता बदलप मनशाच्या जिविताचे ते नासल्यार आधुनीक कालार तूं आयदन रिटते तेंपा पोरमोणे जर तूं बदल ना चिंतला तुवें फाल्यां तुजो फुडार कितें गेले दीस आतुले आनी बिटुले काणेचे आयले दीस खूब खूब मेलन आनी रिल्सांचे गेले दीस घरा भायर इश्टा वांगडा खेळपाचे आयले दीस नेटफ्लिक्स आनी चील करपाचे गेले दीस सांजेचे वेळार शेजारच्या बालकांवान बसपाचे आयले दीस ऑनलायन मिटींग्स आनी कॉन्फरन्स करून एकामेकाक मेळपाचे काळ बरे दीस ते काळजान दुर्गान आसतना एकामेकाक भेटपाचे आतां सुसेग मेळटा दामल्यारूच बटन ब्लॉक करपाचें ते पोदेर गेले आनी ते उडेय गेले खोरें पूण लायक शेअर आनी सबस्क्रायबच्या संवसारांत जिवीत जालां धांवन तें आनी तांच्या तेंपार न्हूयच उणे पूण बिस्कीट समोसा सॉसेजीस आनी ओट्स बीन लागतात बरे आदले आचार आनी पोरणे चाली रिती सुदारप आनी बदलप समाजाचें पयलें वावरुया करूंक बदलप आमच्या जोड एकल्या जिविताचें सदांच पावल मार फुडें उदरगतीच्या मार्गार सृश्टीचो एकूच कायदो दर एके घडयेर बदलता रूप संवसाराचें ताचे वांगडा आमी बदलप गरजेचें आनी होच कायदो आमच्या फायद्याचो देव बरें करूं खूबच बरी कविता आशिल्ली कांयच करपाक ना जाल्यार हातीन पॅन धरचें आनी कविता बरोवचें सो